मगाचन विशेष वेळ हो जाऊन असा आराधना असो या वेळात 4:30 वरांपर्यंत हर एक आमच्या गरजा खातीर आमी मागया. हर एक आमच्या अस्कत काय खातीर आमच्या उण्यापोणा खातीर ह्या सुवातेर हजारो भाव भयणी आमचे कश्ट आमचे दूख आमचे इराराय आमची बेसराय घेवन ह्या सुवातेर आमी आयल्या. आमचो देव आमकां ह्या समस्येंतल्यान सुटका आनी सडवण लाभयतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तनांत 29:5 वळी 7 आमकां म्हणटागी कित्याक तो आमचो देव. कित्याक आयकना कित्याक 1.5 घंटो ह्या आराधनांत आमचे तोंड उक्ते कंटिन्यू आमच्या सुम्याक आमच्या सडवंदराक आमच्या जीवदाताराक जायनातले असाध्यले साध्य करून दाखोवच्या त्या जेजूक आमी आराधन करया. हालेलुया हालेलुया. बापाचे भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो हे वर्त्य आराधन आज ह्या आराधना खातीर हजारो भाव भयणी उपास करून मागून आसा. तुम्ही एका सकाळी 8 वरांतावन हजारो भाव भयणी ह्या वताचेर वतान ह्या सुवातेर तुम्ही त्या सुम्याचे उतार आयकूंक आनी ताचे दैवी अनुभव करूंक ह्या सुवातेर मी हजर जाल्या. मोगाचेनो आज आमच्या जण एकल्यांचे मागणे देव आयकता. कित्याक तो आमचो देव तो आमचे मागणे आयकता. तो आमच्या समस्या परिहार करता. तो आमचे कष्ट पयस करता. सगळे आमी उबा रावया. कोणा दिमी गेलो तांगता जाल्यार आमी दिमी घालया आनी म्हज्या मोगाचेनो आमकां समी सुमेच्या हातांत समर्पीत करया. कोणा दिमी घालू तांगता दिमी घालया. या उबे रावंक तांकां उबे रावा आनी त्या सुम्याक काळजा आराधन करच्या पयले दोनी हात आमचे वयर बारया आनी व्हडा तळान स्तुती करया आनी म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. We worship you Lord. Hallelujah. Shalaba chandra mari रे. तो आमचो देव तो आमचो देव तो आमचो देव तो आमचा स्वामी तो आमचा सडवंदार तो आमचा जीवदाता जावन आसा. कंटिन्यू स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. पदवी तुका महिमा तुका वाखाणी तुका स्तुती तुका हगळाप तुका तुराय सुराय धन्य सौदानी तू आमचा आसरो. सगळे आमी आमच्या देवा स्तुती करया. आमच्या सोम्या खरेच मास जाव तो जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा. सर्गेताव देवलो जीव उठो. जॉन 6:51 सर्गेताव देवलो जीव उठो आमच्या मध्ये आसा. आराधन करया आराधन करया स्तुती करया वाखाणी आणि म्हणा हालेलुया हालेलुया. पदवे पदवे असाध्यले साध्य करता तो आमचो जेजू. असाध्यले साध्य करता तो आमचो जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा तुका हरका तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां दिल्ल्या खातीर बापा तुका आमी स्तुती करता. बापा तुका आमी वाखाणटा. बापा तुझ्या मोगा खातीर आमी तुका आराधन करता. तुझ्या पुता जेजूक आमकां दिलाय तुवें. तुझ्या पुता जेजूक आमकां दिलाय. आमच्या मोदे आमचा सडवंतर आसा. आमचो जीवदातार आसा. आमचा पोसणार आमकां आदार दितालो आमकां घोड करतलो आमच्या मागणे आयकतलो आमच्या दोळ्यांत तुका पुसून काडटलो. त्या जेजूक आराधन करते रवा. थांबा नासतना आराधन करा. जीसस ग्लोरी हालेलुया. महिमा तुका जेजू महिमा तुका महिमा तुका महिमा. बापान सर पदवी तुझ्या हातान दिला. मोगाचेनो बापा सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. त्या जेजूक साध्य म्हणले कितेंच ना कितेंच ना. ताका स्तुती करा तोंड उक्ते करून तुमच्या जिभेन तुम्ही स्तुती करते रावा थोडो वेळ. तो आमचो देव तो आमच्या जिभेत आश्चर्य करतलो. आमची काळजामध्ये परिवर्तन करतलो. हे दैविक सगत आमच्या जिभेत वळवला दिले आवळा. ओटली स्तुती करा
वरतो वेळ आमच्या जेजू भेटोक आम्ही आयल्या ताच्या मुखार सर पडोंक आयल्या ताका आराधन करूंक आयल्या ताका आराधन करूंक आयल्या जेजू Praise you, Jesus, glory. महिमा तुका पदवी तुका हालेलुया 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 तुझ्या सारखं दुसरो देव ना तुझ्या सारखं दुसरो देव ना तुझ्या दुसरो सर्वधरस ना अर्गा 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 तुका महिमा तुका हालेलुया praise you glory हालेलुया हालेलुया तुझे सगळे आमच्या समस्ये तुवें तुजेर घेतलाय आमचे कष्ट तुवें तुजेर घेतलाय आमचे उणेपण तुवें तुजेर घेतलाय आमची पिडा तुवें तुजेर घेतलाय आनी आमचो तुवें मोग केलाय जेजू आनी आमचो तुवें मोग केलाय जेजू पदवी तुका सगळे ते जेजूच्या नदर लाया जेजू पळया दोळे उक्ते करून जेजू पळया आनी स्तुती करा Praise Jesus glory महिमा तुका पदवी आराधन हालेलुया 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 Praise Jesus हालेलुया त्या दैवी सगळ्या जीवित वळून येता असा वेळा जाफरो मानसिक पिडेन सुसाइड करची चिन्ह घडये घडये तुका येता असा जेजू या वेळा तुका सुटका आणि सडवण लाभयता असा ओला मारते राव ते जेजू मानसिक पिडे द्वारे घडये घडये जीव काणग्या तुका भक्त असा फ्रो जेजू तुका स्पर्श करता असा वेळा जेजू तुका स्पर्श करता युरिनात रगत वेता असा वेळा जेजू तुका स्पर्श करता असा ताची दैविक सगत तुझ्या पिढे ते वळून येऊ दे खंयच्याय व्यक्तीद्वारे नाही येवकरिस्तान त्या जेजू ख्रिस्ताद्वारे तू आज बरेपण जोड घेताय हे प्रेज जीसस हालेलुया हालेलुया प्रेज जीसस तुझी बेन स्तुती करते राव एक कडे आमच्या दोळ्यात आपया हात आमच्या उक्ते दवरया आणि स्तुती करा कित्याक तो आमचो रस्ना पोसना आमचो आसरो आमचो आधार आमचो जीवदातर तुका महिमा तुका पदवी सोम्या आम्ही कोणा सरशीर वसू तुझ्या लगे असं उतरा सासनिक जिविताची तुझ्या लगे आम्ही आयल्या तुका आराधन करू तुका स्तुती करू दोन्ही हात आमच्या वैर बारया त्याची स्तुती करते रवे थोडो वेळ संसाराच्या विषयी आम्ही जायते उलयल्या या जिबेन ताची स्तुती करया ताची स्तुती करा वडा तळ्यान खंय आसा थंय तो स्तुती कर महिमा तुका वाकणी तुका हालेलुया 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 जेसू हालेलुया हालेलुया Jesus हालेलुया ताचे सगत अनुभव करा बळा ताची पदवी अनुभव करा ताचे सगत येवकरी सगत आम्ही अनुभव करते रम्या Jesus hallelujah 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 दोन्ही हात उगते करते जेजू आराधन करूया hallelujah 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 जेजूचे सगळं अनुभव कर म्हणया वेळा hallelujah hallelujah
we praise you. Hallelujah. तुका स्तुती करता वाकणता देवास्ता. Hallelujah. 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 तो जेजूच्या नादाला म्हणूया. Hallelujah. दोन्ही हात आमच्या वैर भार्या डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 27 वडातळा म्हणा. कित्याक तो जीवन देव, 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 कित्याक तो जीवन कित्याक देव, तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव, ससनाक तो जियता, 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 ससनाक तो जियता. ससनाक तो जियता. ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्य सोकेदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्य सोकेदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्य सोकेदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्य सोकेदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्य सोकेदीस नाश जावचो ना, आणि ताच्या राजवडगे अंत आसचो ना, आणि ताचे रजवटके कंत आणि असो ना, ताच्या राजवडगे अंत आसचो ना, आणि ताचे रजवटके कंत असो ना, आणि ताच्या राजवडगे अंत आसचो ना. आणि ताचे रजवटके कंत असो तो ना. निवारता आणि सुटका दिता. तो निवारता आणि सुटका दिता. दोन्ही हात आमचे वैरवान म्हणा. काही सलवणी तुम्ही अनुभव करून असा. तुमचा बिझनेस लॉस जाला, संघ संस्थेत उण्यापण असा जांफरो कंची सलवणी या दिसांनी तुम्ही अनुभव करता असा जांफरो. कित्याक देवाचे उतार आमकां जाणकल्याक म्हणटा की कित्याक आज म्हणटा की आणि ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना, ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना. दोन्ही हात वैरभार मागता असताना वडा संख्या देवाचे उतार ऐकून येवकरिस्तांतल्या जेजूचे सगळ्यात अनुभव करूक तुम्ही हजार जाल्यार वडा तळान म्हणया आमी. आणि ताच्या राजवडके अंत आसचो ना, आणि ताचे रजवटके कंत असो ना, आणि ताच्या राजवडके अंत आसचो ना. आणि ताचे रजवटके कंत तो असो ना. निवारता आणि सुटका दिता, तो निवारता आणि सुटका तो दिता. निवारता आणि सुटका दिता, तो निवारता आणि तो सुटका निवारता दिता. आणि सुटका दिता, तो निवारता आणि तो सुटका दिता. निवारता आणि सुटका दिता, तो निवारता आणि तो सुटका दिता. निवारता आणि सुटका दिता. तो निवारता आणि सुटका दिता. सरकार आणि पृथ्वीर तो खुणा आणि अजापा करता. सरकार आणि पृथ्वीर तो खुणा आणि अजापा करता. सरकार आणि पृथ्वीर तो खुणा आणि अजापा करता. सरकार आणि पृथ्वीर तो खुणा आणि अजापा सरकार करता. आणि पृथ्वीर तो खुणा आणि अजापा करता. सरकार आणि पृथ्वीर तो खुणा आणि अजापा करता. हालेलुया, हालेलुया. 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 सम्या जेजू, सम्या जेजू. सरकार आणि पृथ्वीर सरकार आणि पृथ्वीर खुणा आणि अजापा तू करताय. खुणा आणि अजापा तू करताय. खुणा आणि अजापा तू करताय. खुणा आणि अजापा तू सम्या करताय. जेजू, सम्या जेजू. सम्या जेजू, सम्या तू जेजू. खुणा आणि अजापा करताय. तू खुणा आणि अजापा तू खुणा करताय. आणि अजापा करताय. तू खुणा आणि अजापा तू करताय. खुणा आणि अजापा करताय. तू खुणा आणि तू अजापा खुणा आणि करताय. अजापा करताय. तू खुणा आणि तू अजापा खुणा आणि करताय. अजापा करताय. तू खुणा आणि तू अजापा खुणा आणि करताय. अजापा करताय. तू खुणा आणि तू अजापा खुणा करताय. आणि अजापा तू खुणा करताय. आणि अजापा करताय. हालेलुया, हालेलुया. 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 सगळ्या मेवबारव्या म्हज्या मगचनो येवकरिस्तांत जेजूचे आमचे दिश्ट कांसोव्या दोळे आमचे दांब्या एकडे आमचे सगळे जिवी जेजूच्या हातात समर्पित कर. साम 130 कीर्तन 130 जाता जाल्यार सगळ्या मेवबारव्या सम्याची काकूत उलो मारया ताची कृपा अनुभव करूंकच्या खातीर या आराधनात ताची दैविक सगत आमच्या काळजा स्पर्श करता. ताची दैविक सगत आमच्या कुडीच्या विश्वाने स्पर्श करते आसा. ताची दैविक सगत तुझ्या अस्कत थंय स्पर्श करते आसा. ताची दैविक सगत तुझ्या सलवणेन स्पर्श करता. तुझ्या सलवणेन ते जेजूच्या मुखार दोन्ही हात आमच्या काळजार दवरया. साम 130 गुणायंत हांव त्या सर्वेस्परा उलो मारया आमचे गुन्हे हांव मनान धरिनाका म्हणून दोळे आमचे धांपया सगळे सांगाता म्हणून पश्चातापाच्या काळजान
पेकोणीचे पहिले आम्ही त्या सुम्याले बॉक्सणे माग्या ताची दैविक काकूत आम्ही अनुभव करून रिपेंटन्सच्या काळजान वडताळन म्हणया गुणायतां सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिव आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत पूण तुजे लागीं आसा बॉक्साणे ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशून रावतेल्या पहारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता फांत्याक आशून रावतेल्या पहारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकूल ताचे लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायल माग्या सोम्या आमचे गुन्यांव तूं मनान धरी नाका आज म्हज्या पुताचे म्हज्या दुवेचे आज म्हज्या कुटुंबादाराचे गुन्यांव तूं मनान धरी नाका आज तांची काकूत कर म्हणून दोनी हात आमचे वयर उबारया आज तुझ्या पुता खातीर तुझ्या दुये खातीर तुझ्या कुटुंबाच्या सद्या खातीर माग तुझ्या कुटुंबाच्या सद्या खातीर आज काकूत माग्या गुंडायेंतान उलो मारया आमची भुरगीं पांय निसराना शे सोम्याची काकूत तांचेर वळून वयच्या खातीर तांचेर वळून वयच्या खातीर तांचेर वळून वयच्या दोनी हात नीट वयर उबारया दोळे तुमचे धांपया सगळे आमचे दोळे धांपया सोम्याली काकूत माग्या जोब हर एका दिसा आपल्या भुरग्यांच्या पातका खातीर एक एक बली तो भेटयतलो आज येवकरिस्तांतले जेजू लागीं आमच्या भुरग्यां खातीर आज माग्या दोनी हात वयर उबार नेट वयर उबारया इल्ले हात दुखला रिवण्णा मोठो प्राचित करया आनी माग्या सोम्या म्हज्या पुता खातीर म्हज्या दुवे खातीर म्हज्या बायले खातीर म्हज्या घोवा खातीर आज आमच्या कुटुंबात कोण अस्कात आसा तांच्या खातीर आज दोनी हात म्हजे वयर उबारन हांव तुजे काकूत मागता रे म्हणया गुणायतां सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत पूण तुजे लागीं आसा बॉक्साणे ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता
म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्परा काशेता. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. प्रत्येक तरान दोनी हात आमच्या उक्त्या दवरया, दोळे आमच्या दांपया. हांगा आसल्या हजारो भाव भयणांच्या एकामेकाचो हात आमी धरया. एकामेकाचो हात उजव्याक दाव्याक आसल्या भाव भयणाचो हात धरया. येवकरेस्तान त्या जेजू मुखार आमी हजर जाल्या सुवातेर आमी एक कुटुंब याजकान सकाळी तावन शर्मावर एकच म्हण लागी आमी देवाची भुरगीं. तो आमचो देव, तो आमचो देव. ताका आराधन करूं, ताका स्तुती करूं. ताची दैवीक सकत आमच्या कुडीच्या विश्वाने वळून देवळा. कोणाचो हात धरला ताच्या खातीर मागा. आमच्या दोळे उक्ते करया. येवकरेस्तान त्या जेजूचे नदर लाया आनी सगळे साम 130 प्रत्येक तरांक गुंडायतान उलो मारता आसतना सोम्याची काकळूत, सोम्याची सकत, सोम्याची पदवी तुझ्या भावाच्या जिवितांत, तुझ्या बहिणीच्या जिवितांत वळून देवळा. सोम्या, हांवें कोणाचो हात धरला या भाव भयणी तर मागता. जावं कॅन्सर आसा, जावं विंगड पिड्यान आसात, ते विंगड कश्टान आसात, विंगड समस्यान आसात, इरारान आसा, बेजारान आसात. ती सर्वणी अनुभवान येते आसा. घरांत तांचे समाधान ना, अडकळ्यो कोर्ट केसींत आसा, ते डायव्हर्सांत आज त्यांच्या घरांत असले सगळं काम करते आसा. लाईव्हार हजारो भाव भयणी तुम्ही या आराधना भाग घेऊन आसात. सोम्याची दैवी सगत या वेळा जण एकले आमी अनुभव करून सगळे म्हणया. गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीन दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा भोगसाणे, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. दोन्ही हात एकामेकाच्या धरया आणि नेट वयर बारया. दर्न वयर बारया, दोन्ही हात धरया आणि वयर बारया. सगळे होळी 7 तावन म्हणया. फांत्याक आशीर्वाद पारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा काकळूत आमी काकळुतीक उलो मारूं. ह्या सुवातेर हजर जाल्या ताची दैवी काकळूत जण एकल्याचेर ही वर्ती अद्भुता, वर्ती अजापा ह्या वेळार ह्या सुवातेर घडटली. कित्याक हजारो 100,000 भाव भयणी चड ह्या सुवातेर एक कुटुंब, एक मौन, एक काळीज आज जावन आमी हजर जावन येवकरेस्त जेजूच्या मुखार आमचे दोन्ही हात आमी वयर बारला. तो विश्वासी सोमी, तो विश्वासी सडवंदा, तो विश्वासी आमचो राय. कितें उणेपण आमच्या जिवितान आसा. एक कुटुंब हजारो भाव भयणी एक कुटुंब येवकरेस्त जेजू मुखार हजर आसा. सगळे सांगात म्हणया. फांत्याक आशेव रावतेल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, महिमा तुका, वाखाणी तुका, स्तुती, वगळा, पदवी. हालेलुया, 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 हालेलुया. रते येवकरे दैवी सगत आम्हा सर्वांचे वळण देवळा. जण एकल्याचे देवाने उदे येवकरेस्तांचा जेजू आमच्या आराधना कांदितला जेजू, आमच्या मागणे ऐकतला जेजू. आम्ही तुझ्याकडे काकळूत मागला. आमची काकळूत कर.
हांगासल्या भावनेची काकळूत कर, सगळ्या कुटुंबाची काकळूत कर. जेजू दयाळा, जेजू मोगाळा, सगळे वडत ओलामान काकुती तर मागत्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू काकळूत कर आमची, जेजू आमची काकळूत कर, जेजू आमची काकळूत कर, जेजू आमची काकळूत कर, जेजू आमची काकळूत कर. आमका सोडय, सगळा बंधनता बंधनता पिडेता कष्टता सोडय, सोडय जेजू, सोडय जेजू, सोडय जेजू, जेजू सोडय, जेजू सोडय, जेजू सोडय, जेजू सोडय, जेजू सोडय, जेजू सोडय. हालेलुया, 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 हालेलुया. जण एकली बसया म्हज्या मगज शांत बसा. येवक्रिस्तांतल्या जेजूच्या मुखार ह्या वेळा दैविक औसत हे समय आराम करता असताना याच एकेका खणा खातीर मागतलो. ह्या वेळा जेजूची दैवी सगत कितले बण आपोट्टे आसा, ह्या वेळा कितले बण आपोट्टे आसा. सुमीची दैवी सगत कितले बण हात लायते आसा, ह्या वेळा त्या दैवी काकुतीच्या तेरसांत विश्वासान ते जेजूचे नदर लाया, ते जेजूचे नदर लाया आणि मागा आणि मागा आणि मागा. ह्या सुवाते सुमार 11 जणांच्या पाठीन कठीण फडाफड असते. जेजून कंप्लीटली तुका बऱ्या पोंड लावला. सकाळी तो बसलाय, तुका बसोंक जायनातले, पाठीन भरून भरून येतले. त्या जेजून कित्याक तो दयाळ, कित्याक तो मोगाळ, कित्याक तो विश्वासी, तो तुका सोडचो ना, तो तुका सोड. कित्याक तो अचापा करता. 38 वर्सां ताळ्यात आसता व्यक्तीन जेजू उलो मारून जांफरो. जेजू ताचे समस्या कळले, जेजूक ताचे कष्ट कळले, जेजूक ताची अस्कत काय कळली आणि जेजू स्वयं त्या सुवातेर गेलो आणि म्हणले तुका बरें जावं मौन आसा गी, तुका बरें जावं मौन आसा गी. अजून एकला ते जेजू येवन आसा. ताची दैवी सगत म्हज्या मोगाच्यान तुमच्या कुडीच्या विश्वांनी वाळून येते आसा, वाळून येते आसा, वाळून येते आसा. सुमार 3 घंटे पांय सकयल दवरल्यार तुझ्या पांय सूज येताली. असल्या सुमार 22 जणांच्या पांयात ते दुख जेजून पयस केला. मागीर चेक करा मागीर आणि पळया आणि फाल्यां तुम्ही टेस्टमनी जाया. कित्याक येवक्रिस्त सगत तू अनुभव करून घेते आसय. येवक्रिस्ता मुखार कोण बसला तो व्यक्ती खाली येता आज पाटी वेसोसना, वेसोसना. कित्याक मलाकी 3:20 म्हणटा की ताच्या किरणान भलाकी आसा. ताच्या किरणान ती किरणां तुका स्पर्श करता, स्पर्श करता. मनशा ताव नाही, येवक्रिस्ता ताव, येवक्रिस्तो जीव उडो आमच्या मध्ये हजर आसा. जीव दिनार जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा. आणि म्हणया सतमंता देवा, सर्वपदरा बापाक, सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो, अंकुर मरियतून जन्मलो, पोंच पिलात काल ताणे कस सोसले, ताका खुर्सार जडलो, तो मेलो आणि ताका निके पिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भक्षाणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाबा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुझी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Psalm 128 verse 2 म्हणटा की तुझ्या हाताचे वावराचे फोळ तुका खावंक मेळटले. सुमार ह्या 38 जणांनी तुम्ही किती वावर केला ते पैसे तुमकां मेळोंक ना. पारगांवांत वावर केला जांफरो, ह्या गांवांत वावर केले पैसे तुमकां मेळोंक ना. जांफरो मेळ्ळे पैसे कोणाक दिला, आज फसल्यात तुम्ही. तुमकां कोणे अन्याय केला, कोणेय तुमकां फसयला, आज माग्या. कित्याक ह्या संकटांत जेजू तुमकां सोडयतलो. आज कोणे तुमकां फसयला त्या व्यक्तीचे राग दवरनासतना हे बक्षणाचे काळजान तांचे खातीर मागा. Psalm 128 verse 2 म्हणटा की तुझ्या वावराचे फोळ तुकाच खावंक मेळटले. तुवें कितलो वावर केलाय त्या वावराचो फोळ तुकाच खावंक मेळोंक ना. जांफरो आनी कोणाच्या हातांत आसा त्या वावराचो फोळ आज जेजू तुका आशीर्वादीत करतलो. कोणाक दिलाय
कोणे घात केला, कोणे अन्याय केला, काम केला ते पैसे देऊ ना या व्यक्ती समर्पित कर मागके ना मान बेगर पे मरले समिती संगता श्रम दे सेवन सेम फॉर दिस जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. जरमे चॅप्टर 32 वर्स 27 म्हणटा की हांव सर्वेस्प तुजो देव सगळा मनशाक वळसो देव म्हाका साध्य म्हणले कितेंच ना. प्रत्येक तरान ह्या सुवातेर कितले भावणे सलवणी तुम्ही अनुभव करून घेते आसा. आ सलवणेत जेजू तुमकां निवारते आसा. कितल्या भावणेचो भावार्थ आज आनी घट जाते आसा, आनी घट जाते आसा. नमान मेगर पे मरले समिती सांगता श्रम दे सेवन सेम फॉर दिस जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. Psalm 147 वर्स 3 फफसल्ली काळजा तो बरी करता. कोणेय तुमच्या वडिलांनी तुमका दुखायला, खेळला, अन्याय केला, इवन घात केला, इवन तुमची फफसल काळजा फफसला आज जेजू फफसल्ली काळजा तुमची बरी करते आसा, बरी करते आसा. जावं तुझ्या गवान तुझ्या बायलेन कोणेय तुका दुखायला जाला ते जेजूक सरेंडर कर वेळा आज तुका साथ तुझ्यान जायना येवकरीची दैविक सकत तुका स्पर्श करते असे वेळा नमान ब्रेकर पे मुरलाले समिती सांगता श्रम दे सेवन सेम फॉर दिस जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसं आदीन तसं आता आणि सदां सर्वदा सगळे आमेन. सांगता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून प्रत्येक तरान एक घडी आम्ही जाण एकले उभा रावया. ह्या जाग ह्या वेळा तुमच्या कुटुंबा खातीर मागतलो. कितल्या कुटुंबां झगडे झूज असमाधान रीण आज कितल्या कुटुंबां समजोणी ना. जावं फुरो हाडले पयशे खंय वता म्हण कळीत ना. जावं फुरो तुमचो बिझनेस डाऊन जाला. जावं फुरो तुमच्या घरात समाधान सदांच झगडे इवन कोणाले सांगचे म्हण कळीत ना. तुम्ही खंतीन आसात, बेजारान आसात. ह्या रितीरेन तुम्ही आयल्यात आज तो जेजू रितीरेन नाही. जेजू लागीं तुम्ही आयल्यात, जेजूक मेळोंक तुम्ही आयल्यात, जेजूक भेटोंक तुम्ही आयल्यात. आज ह्या जाग मागता आसतना तांकां दिल्ल्या त्या पदवेक सक्तीर मागता आसतना कितें बांदतात ह्या सरकार ते बांदून आसतले. आज प्रत्येक तरां देवसराची काळोखाची अनकारीची सकत तुमच्या घरात कोणे माठ केला म्हणला, तुमच्या जाग्यार कोणे मंत्र केला म्हणला, कोणे पूर्ण दवरला म्हणला, कोणे लिंब उडयला म्हणला, आनी कितें म्हणला आज उतार म्हणटा आमकां. आयसाया 54:17 तुझ्या विरोध वापरूंक केल्लेली खंयचीच हत्यारां ते सफळ जायना. आज येवकरीस्तान जेजू म्हाका उबे आसाय. दोन्ही हात उक्ते करा आणि म्हाका सांगा कितें तुझ्या घरात समस्या आसा ते जेजूक सांग. तुझ्या दुयेक सैरीक मेळना गी, पुताक सैरीक मेळना गी, इवन काजाराची खंयची वाट तांकां मेळना गी, काम ना गी, हाडले पयशे खंय वता म्हण कळीत ना गी, कश्टान सांपडलाय गी. दोन्ही हात उक्ते कर आणि माग. पहिल्याच दिसाच्या आराधनात जेजू कितले लोक हात लायते सांग. ह्या जाग्या वेळा मागतलो. देवान आमकां दिल्लें वर्तें देणे जावन आसा कुटुंब. ताच्या पुताक एका कुटुंबांत ताणें जल्म दिलें आनी आमकां कळीत केलें कुटुंबाचें महत्व. हांगासरल्या एकल्यांक म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो उडास दवरा. देवान तुमकां ताचो मोग बगोवंक, ताची काकोळत बगोवंक, ताचें बोगसणें बगोवंक, ताचो माया मोग बगोवंक एका कुटुंबांत जल्म दिला. तुमच्या कुटुंबांतल्या एकल्या मनशांचो उडास काडा, एकल्या सान्यांचो उडास करा. जावं बरो कुटुंबांत मलगडी आसात, जावं बरो कुटुंबांत वडील आसात, भुरगीं आसात, युवजन आसात, ल्हान बाळशीं आसात, तांचे पासो तुमा घ्या. सोमी म्हणटा पाऊल मुखार म्हणटा सोमी आमचे बगले नासल्यार आमचे विरोध रावतलो कोण. सोमी आमचे बगले नासल्यार आमचे विरोध रावतलो कोण. आज ह्या आमच्या कुटुंबाक हेच जेजू आमी समर्पया. तसो जेजू ह्या येवकरीस्तांत आसा. ताची बळादीक सकत आमच्या कुटुंबांत असले सर्व वायट सक्तेक धांवडोवन दी, सर्व वायट सक्तेक धांवडोवन दी. आमचे एक कुटुंबाचे इरादे
तो मानून घेऊन दी, तो मानून घेऊ दी ताच्या पवित्र नावान, ताच्या पवित्र नावान, ताच्या पवित्र नावान तुमचे कुटुंब अभिषेक करून दी, ताच्या पवित्र रक्तान तुमचे कुटुंब नितळ करून दी, ताच्या पवित्र रक्तान तुमचे कुटुंब नितळ करून दी. तुमच्या घरांत ती मालकडी आसात तांकां उणें पण भक्ता जावंक बरो, प्राय जाल्ल्या वेळार कोणी ना म्हूण भक्ता जावंक बरो, तांच्या हाता पांयांक कुडीक बरी भलायकी ना जावंक बरो, पूण सोमी तांच्या बगलेन आसा, कोणी तांचे सांगाता आसा, देव तांच्या सांगाता आसा म्हणलें चिंताप, तें धैर्य, तो भावार्थ, तो भरवोसो तांचे थंय आसूं दी म्हूण मागया. आमी मागया म्हज्या मोगाळ इस्तानो, कुटुंबाची वडिलां आवय आनी बापय सक्रामेंता काल, पवित्र सक्रामेंता काल, कुरपे काल ती आज सांगात आयल्यान, कुरपे काल सांगात आयल्यान देवाचे मांडावळ तें जावन आसलें. तांच्या त्या काजारी सक्रामेंतान ती दादोसकाय, ते भरतीपण, तो संतोष तांचे ते रुता जावन दी म्हूण मागया. जर तर हांगा आसात, आमच्या कुटुंबांत आसात, आमच्या शेजार आसात, खंयचेय काजारी जोडे कश्ट जाता, संवसाराच्या आशा पाशा लागून कश्ट जाता, विविध मनशाच्या सांगोण्या लागून कश्ट जाता, तांकां वस्तू जेजू आशीर्वाद करून दी, तांचे कश्ट हाळू करून दी, तांचे उणेपण हाळे करून दी, तांकां एक करून दी, तांचे ते आनीकी मोग वाडोवन दी, तांचे ते बोक्साने येवन दी, समजून घेवचो मनोभाव येवन दी. तस्सो जेजू सगळें खाली केलो जेजू तांचे भितर आसलें उणेपण खाली करून दी आनी भरती हाडून दी, आनी भरती हाडून दी, आनी तांचे खासदारी जिवीत बरें जावन दी. मागया म्हज्या मोगाळ इस्तानो, जायतीं आमची क्रिस्तांव काजारी जोडे विच्छेदनाक आशेतात, मस्त काजारी जोडे विच्छेदनाक आशेतात, सक्रामेंताचे बरेंपण वळखूंक घेनात, सक्रामेंताची जबाबदारी समजून घेनात. तांचे पासून आमी मागया, पयशाक लागून, समाजेक लागून, समाजाच्या व्यक्तीक लागून तो बरो सक्रामेंत, कुटुंबाचो सक्रामेंत, तांकां जेजून दिल्लो तो सक्रामेंत वगडावंक आशेतात. तांचे पासून आमी मागया, तांचे पासून आमी मागया, तांचे मन बदलून दी, तांचो भावार्थ चड जावन दी, आनी तांकां भोगसनाच्या स्पिरितान, एकामेका सोडतणेच्या स्पिरितान तस्सो पवित्रात्मा भरून दिवन आमी मागया म्हज्या मोगाळ इस्तानो, मागया आमी आमचे हात आमी उबारया, आमी हात उबारया, जेन्ना मैजे तसो हात उबारलो तांचे कुटुंब इस्रायल पोजा जैत आपणायले. आज आमच्या कुटुंबा बसोत आमची काळजां म्हूण आमचे हात उबारुया. आमच्या कुटुंबांत आसात आमची भुरगीं, देवान दिलें वर्ते देणे, देवान दिलें वर्ते देणे जावन आसा भुरगीं. जर ती भुरगीं आमच्या कुटुंबांत येनात तर आमचे कुटुंब रिते आसते, खाली आसते, उणे आसते, पूण त्या जेजून ताचो मोग साकोंक, ताचें समाधान भोगोंक त्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबान दिल्यात. त्या भुरग्यांक तस्सो जेजू, आपूण गुण केलो जेजू, आशीर्वाद दिल्लो जेजू, त्या भुरग्यांक सांगून म्हणलें सर्गींचे राज हांगा आसा, त्या भुरग्यांक तेच येवकरीस त्या जेजूच्या पांया तळा समर्पया, पांया तळा समर्पया. जायतीं भुरगीं तांचे ते उणेपण आसा, जावं बरो चिंतपांत, जावं बरो करण्यांत, जावं बरो उलयण्यांत तांचे ते जायते उणेपण आसा. जायतीं आवय बाबे रडटात आपणाची भुरगीं बरीं ना म्हणून. आपोळ जेजू, आपोळ जेजू, आपोळ जेजू, जायत्याच्या भुरग्यांक उलोवंक जायना जेजू, तांकां उलोवंक तूं कुमो कर जेजू, तांचे तोंड उगड जेजू, तांचे जिबेचेर आशीर्वाद घाल जेजू. जायतीं भुरगीं आयकोंक जायनात, त्या भुरग्यांक तूं आशीर्वादीत कर जेजू, तांचे कान उगड जेजू, तुज्या पवित्र नांवान, तुज्या पवित्र नांवान तांकां आशीर्वाद करी जेजू. जायत्या भुरग्यांक शिकोवंक जायना जेजू, शिकोवंक जायना जेजू, त्या पवित्र आत्म्याची गिन्यान, पवित्र आत्म्याची गिन्यान जाणवाय त्या भुरग्यांच्या देवून येवं दी जेजू, येवं दी जेजू. जायतीं भुरगीं कुटुंबांतल्यान पयस जाल्यांत, आवय बापायक आयकनात, खंयच्याकी संवसाराच्या सक्तीक वळख जाल्यान जेजू. आपोळ जेजू, टच देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड, टच देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड. आपोळ जेजू,
गुण कर जेजू परिशुद्ध कर जेजू गुण कर जेजू आपण जेजू मागिया मुझ्या मोगाळीस्तानो भावार्थान मागिया आम्ही विश्वासान मागिया विश्वासान आम्ही मागिया आमकां असा एकच देव आमकां असा एकच देव तोच जेजू ख्रिस्त तोच जेजू ख्रिस्त ताचे उदंड कृपा ताची उदंड दयाळाय ताचो भोग या कुटुंबान देवून दी जेजू कुटुंबान देवून दी जेजू मागिया मागिया जेजू मागिया जेजू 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 आपो जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू आशीर्वादित करो मागिया आम्ही मुझ्या मोगाळीस्तानो आमच्या कुटुंबात अशी ही वाजनापासून मागिया जेजू जेजू ही वाजना समर्पिया आम्ही जेजू त्या ही वाजनाक आशीर्वादित कर बऱ्या कामा खातीर बऱ्या फुडारा खातीर बऱ्या सांगातरपणा खातीर देव युवक युवती कष्ट जाता जेजू तांचे शुभम आशीर्वाद घाल जेजू बऱ्या कामाक बऱ्या फुडाराक बऱ्या जिविताक आशेवन आसा जेजू आपोळ जेजू खंयचो या युवक युवती तुझे तान पयस गेल्या जेजू ताका आशीर्वाद जेजू ताका आशीर्वाद कर जेजू टच देम लॉर्ड हील देम लॉर्ड तुझे विश्वास धरून जेजू आमच्या कुटुंबाक समर्पित जेजू आशीर्वादित कर जेजू आशीर्वादित कर जेजू आशीर्वादित कर जेजू आशीर्वादित कर जेजू एकामेकाचा हात आम्ही दर्या आणि दोन्ही हात नेट वयर उबारया दोन्ही हात नेट वयर उबारया पहिलो खण सांगाता मेळोन काकुती खातीर मागता आसतना सगळ्या भावड्या जेजून आपोडला वर्ती अद्भुत विस्मिता या स्वते जेजून घडयला म्हज्या मोगाचेरो आज प्रत्येक तरान जायती कुटुंबां ह्या सुवातेर भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर मागोवंक आयल्यात तुमच्या भुरग्यांचो फुडार जेजू ह्या वेळा आशीर्वादित करतलो सगळे तुम्ही म्हणा ह्या वेळा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या आम्ही क्वायर म्हणटले आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर तुम्ही म्हणा जेजूच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर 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 ससनांचे बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा दुसरो खण याजाक ह्या वेळा तुमच्या पिढ्या खातीर मागतलो एक घडी आमचे दोळे धांपया उभे रावया आम्ही जाता तितले पण उभे रावया तुझ्या गांठीची पिढा जेजू पयस करूं दी ह्या वेळा कॅन्सर खंय आसा जेजूच्या आतां सरेंडर कर ह्या वेळा खंय तुका वाटिको प्रॉब्लेम्स आसा किडनी डायलिसिस आसा लिव्हराच्या समस्या आसा जांफ्रो आज कातीची पिडा आसा प्रोस्टेट एनलार्ज जाला जांफ्रो म्हणजे मोगाचेर पॅनक्रियाचे प्रॉब्लेम्स आसा जांफ्रो हाय डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर कोणे सकाळी ब्लड चेकअपाक वचून आयलाय हांगा सांजे रिपोर्ट करेक्ट करूं आज डॉक्टर विचार असे तुझ्या रिपोर्टाचेर येवकरचे दैवीक सगळ्यात वळण होंदी ह्या वेळा खंयच्या पिडेन तूं कश्टात आय आज कोणा खातीर पिडे आसा मागूंक आयलाय आज तुझ्या भुरग्यांच्या काळजांत होल आसा तुझ्या काळजांत होल आसा या इवन काळजांत ब्लॉक आसा जांफ्रो ओपन हार्ट सर्जरी करचें म्हणला असाध्य म्हणले ते जेजू ते कांयच नाही खंय पिडा आसा ते हात दवरया म्हज्या मोगाचेर विश्वासान ह्या जाग मागता आसतना त्या जाग्यार मागा कित्याक मोशे म्हणा लागलो की एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 18 एक्सोडस चॅप्टर
33 वर्स 18 दया करून तुझी महिमा माका दाखय दया करून तुझी महिमा माका दाखय दळामच्या दंप्या काही पिढा असा ते हात दवरा आणि वडा तळान म्हणा प्रत्येक तरां सुमार 103 जना या वेळा मागूंक आयल्यात तुमच्या कुटुंबात त्या पिडेस्तां खातीर जेजू ताची दैविक सकत आज तो घरा असल्यारी शतपतीच्या साकराक बरो केल्लो जेजू शतपती जेजू लागी मागूंक आयलो शतपती साकोर घरा बरो जालो आज तुम्ही मागता असताना तुमच्या घरा असता पिडेस्तां जेजू आपटलो आणि बरपण लभयतलो सगळे काही पिढ असता हात धर म्हणा दया करून तुझी महिमा आज माका दाखय सगळे विश्वासान दया करून माका तुझी महिमा दाखय वडतळा म्हणया दया करून माका तुझी महिमा दाखय दया करून माका तुझी महिमा दाखय वडतळ्यान दया करून माका तुझी महिमा दाखय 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 दया करून माका तुझी महिमा आणि दाखय वडतळ्यान दया करून माका तुझी महिमा दाखय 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 काही पिढ असते असो हात धरून याजक या वेळा तुमच्या सर पिढ्या खातीर या वेळा मागतालो म्हज्या मोगाळ इश्टानो म्हज्या मोगाळ इश्टानो सोम्यान म्हळें तुझ्या विश्वासा तुका गुण करता चल उठ आणि वच चल उठ आणि वच पेद्रो म्हणालो म्हज्या लागीं कितेंच ना पूण जिवन जेजूच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हणे उठ आणि चल म्हज्या मोगाळेच्यान विश्वासान त्याच सोम्याचे विश्वासून आमी सगळी मागया आमकां सर पिढेंतले तोच जेजू आमकां गुण करून दी भावार्थान मागया म्हज्या मोगाळीसानो खंय पुरा पिडा आसा त्या जाग्यार तुमी हात दवरा आणि जेजूचें नांव काडा आणि म्हणा सोम्या म्हाका गुण कर सोम्या म्हाका गुण कर नाजरेथाचे जेजू म्हाका गुण कर जेजू म्हाका गुण कर जेजू म्हाका गुण कर जेजू म्हाका गुण कर जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आपड जेजू म्हजी पिडा निवार जेजू म्हजी पिडा निवार जेजू म्हजी पिडा निवार जेजू म्हजी पिडा निवार जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका गुण कर जेजू म्हाका गुण कर जेजू तुझी महिमा मुजेर दाखय जेजू तुझी महिमा म्हजेर दाखय जेजू तुझी काकुळत मुजेर दाखय जेजू तुझी काकुळत म्हजेर दाखय जेजू तुझो मोग मुजेर दाखय जेजू तुझो मोग म्हजेर दाखय वै जेजू हांव विश्वास दवरता तू म्हाका आपड नासाय तू म्हाका आपड नासाय जेजू तुजो स्पर्श म्हाका जावन आसा तुझो स्पर्श म्हाका जावन आसा तुझ्या मोगाचो स्पर्श म्हाका जावन आसा तुझ्या मोगाचो स्पर्श म्हाका जावन आसा तुवें गुण कसो स्पर्श म्हाका जावन आसा तुवें गुण कसो स्पर्श म्हाका जावन आसा वै जेजू हांव विश्वासता हांव पातयेता तू म्हाका गुण करताय तू म्हाका गुण करताय तू म्हजो जेजू तू म्हजो जेजू म्हाका रसलो जेजू म्हाका रसलो जेजू म्हजें बरेंपण आशेंचो जेजू म्हजें बरेंपण आशेंचो जेजू म्हजो सुमी जेजू म्हजो सोमी जेजू तूंच म्हजो म्हजो सर्वस्व तूंच म्हजें सर्वस्व गुण कर जेजू आपड जेजू महिमा जेजू तकल्याच्या दोऱ्या म्हज्या मोगाचनो दोनी हात आमच्या तकल्या दोऱ्या हाय ब्लड प्रेशर जांफ्रो कठीण तुमकां राग येता ती एक पिडा जांफ्रो वायट चिन्ह तुमच्या मोतीत येता जांफ्रो नकारात्मक चिन्ह आमच्या मोतीत येता जांफ्रो सुसायड टेंडन्सी हे सगळे अब्धोतात्मे आमकां सण सुद्या या वेळा जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी सगळे एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 18 एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 18 वडा तळ म्हणा दया करून तुझी महिमा म्हाका दाखय वडा तळ म्हणा वडार दया करून तुझी महिमा म्हाका दाखय दया करून तुझी महिमा म्हाका दाखय लाऊडली दया करून तुझी महिमा वडा तळ म्हणा वडा तळ तुझी महिमा म्हाका दाखय दया करून तुझी महिमा म्हाका दाखय दया करून तुझी महिमा म्हाका दाखय
दया करून सगळे तुझी वडा महिमा तळा म्हाका Psalm दाखय 27 verse 10 दैवी सकत तुमका दया करून स्पर्श करून तुझी द्या महिमा बळा म्हाका दाखय दया सेवरे, करून तुझी मेरी, महिमा म्हाका अम्ब्रोस, दाखय दया करून जानसी, तुझी महिमा फेलिक्स, म्हाका दाखय दया रिक्सन, करून तुझी महिमा शाइला, म्हाका दाखय मैटिल्डा, दया करून तुझी फैड्रिक, महिमा म्हाका वाल्टर, दाखय ग्रेसी, दया सुचित, करून तुझी महिमा प्रीति, म्हाका दाखय कीर्ती, दया करून जॉन, तुझी महिमा म्हाका इमेलिया, दाखय दया करून तुझी लिओ, महिमा म्हाका दाखय क्लिफर्ड, दया करून तुझी महिमा लीना, म्हाका दाखय सरिता, दया करून तुझी शीना, महिमा म्हाका दाखय दया करून दैवी तुझी संत महिमा म्हाका सानवाकरी दाखय आणि मणिया वळा दया करून तुझी महिमा म्हाका दाखय जॉन्सन, दया करून दैवी सकत तुझ्या वळण होते बळा दैवी पत्नी तुझ्या वळण होते बळा दैवी सकत तुझ्या वळण होते तुझ्या मातेचे केसावर पायांची नाक्षी पर्या तुझ्या मातेचे केस पायांची नाक्षी पर्या दैवी सकत दैवी सकत दैवी सकत दैवी सकत तुझी महिमा वळण म्हाका होते दाखय वळण दया होते करून तुझी महिमा म्हाका दाखय दोन्ही हात एकामेकाचो दर्या आणि दोन्ही हात आमचे वैर बऱ्या दोन्ही हात दर्या आणि वैर बऱ्या वडा तळान सोम्याची काकूत परतून पडे तुम्हीच म्हणा जेजूच्या वडा तळा म्हणा सगळे म्हणूया जेजूच्या कठीण कष्ट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर वडा तळ्यान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर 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 ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या सगळे एकडे बशी आमच्या मोगाच्या या वेळा भुरग्यानातल्या कप्पल सत्र माग्या केते कुटुंबा भुरग्यान असताना असा तांचे तर माग्या आज विश्वास दवरा या पुण्यक्षेत्रात जेजूच्या मुखार तुम्ही आयल्यात येऊच्या वर्सा ह्याच वेळा प्रत्येक तरा त्या जेजू साक्ष दिवंक तुझ्या भुरग्याक घेऊन ह्या स्वतः तू येतलय हो विश्वास दवरून आज जेजूले माग प्रत्येक तरा तुझ्या भुरग्याक तुझ्या पुताक तुझ्या दुवेक भुरग्याचे देणे नाच जावं फुरो तुका भुरग्याचे देणे नाच जावं फुरो लोक 137 म्हणटा की देवाका साध्य म्हणले की ते ना येऊच्या वर्सा ह्याच घडये ह्याच वेळा ह्याच जाग्यार त्या सोम्याक द्वारका दिवंक हे भुरग्याचे देणे तुझ्या गर्भात तो जेजू घालतलोस तुझे गर्भ जेजू आशीर्वादित करो दे जांफरो तुझ्या भुरग्यांक सैरीक मेळोना जांफरो मागा प्रत्येक तरे या वेळा घेऊन आयिल्ली समस्या जेजू म्हाका रुबारा आज प्रत्येक तरा तुमच्या सगळ्या भुरग्यांक देव आशीर्वादित करो दे एक फावो तो फुडार देव फावो करो दे लाखांनी करोडांनी पैशाक तुम्ही सापडल्या कोणाक दिला त्याने मोस केला अन्याय केला या सगळं सांगलेत हांव जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभों दे हजारो भाव भयणी एका मौनाची जावन उलो मारता आसतना देव आमचेर आपली कृपा आनी बेसांवां देंवयतलो रायट हात वयर बारया आनी विश्वासान सगळे म्हज्या सांगाता सगळे सांगाता म्हणा म्हज्या सांगाता म्हणा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 तुम्ही झुजचे नाका तुम्ही झगड नका
देव तुमच्या तरी फाईट करतलो. जफानिया 3:17 जैत दितलो झुजारितो तुमका जैत मेळटलेस. कोर्ट केसी किती बावणे फसल्यात तुम्ही. आज जाग्या खातीर, पैशा खातीर, विंगड समस्या खातीर कष्ट ते आसात. आज सुमेचे ते सरेंडर करे आवळा. प्रत्येक तरान युरिन इन्फेक्शन असल्या 6 जाणां जेजू स्पर्श करून गुण करता आसा आवळा. प्रत्येक तरान तुझे युरिनान प्रोटीन वेते आसा, युरिनान आज शुगर वेते आसा. जेजू यावेळ आपूण तुका बऱ्यापण लाभयतलो. आणि प्रत्येक डस्ट एलर्जी असल्या सुमार जाणां जेजू आपूण बऱ्यापण लाभयते आसा. मात्र न्हय, ह्या सुवाते लाखांनी रिणारी आसात. रिणान सुमार 50 लाख, 80 लाख, 1 करोड बिझनेस फ्लॉप जाला. आज कोणेय तुका सकयल घाला जावं फुरो, पार्टनरां फसयला जावं फुरो, तुझ्या जिवितांत अन्याय जाला, विजा खातीर मागते आसाय. प्रत्येक तरान 23 जाणां ह्या सुवाते विजा खातीर मागून आसात. भिया नाका, तुम्ही पैसे भरला जावं फुरो, देव तुमच्या पक्षान आसतलो. तुम्ही पासपोर्ट घेऊन या सुवाते राहिलात, पेपर्स घेऊन या सुवाते राहिलात, मेडिकल रिपोर्ट घेऊन आयलात, बिल्डिंगाची जाग्याची पेपर घेऊन आयलात. हे सगळे सुमेचे ते सरेंडर करा बळा. देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना, असाध्य म्हणले कितेंच ना. सगळे स्त्रियो तुमचे दोन्ही हात वयर बारया आणि सगळे म्हणया वेळा स्त्रियो जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा पसर. 12 जाणां स्वाद फाइल्स पिड्यान कष्ट ते आसा. आज राती तुम्ही चेक करा, तातूं जायते बाबडे जेजून आपोडला. ताची दैवीक सगत तुझ्या कुडीच्या विश्वानी वळून येता. एवढा पवित्र सभे खातीर माग्या. आमच्या भाग्यवन बाबसाहेबाक, कार्डिनलांक, आर्चबिस्पांक, बिस्पांक, याजकांक, धर्मभयण्यांक, डेकन्सांक माग्या. हे मँगलोर DSS सोम्याचे ते सरेंडर करया. माग्या सगळ्या हांगा या देशच्या युवा जाणां सोम्याचे ते सरेंडर करा. सगळ्या प्रत्येक तरा धर्मभयण्यांक तुमचे कॉंग्रिगेशन सोम्याचे ते समर्पित करा. वेळा जायते स्त्री युवान भुरगीं तुमकां मेळच्या खातीर तुमच्या कॉंग्रिगेशन आशीर्वादी जावचे तर मागा. तुमच्या कॉंग्रिगेशन आणि वर्त्या पदवीन भरचे खातीर माग्या. कर्मलायट सगळे ह्या जगा खातीर त्या सुवातेची घरां आसात, जायती वावर करती आसात, तांचे खातीर माग्या. माग्या म्हणजे ही DSS सोम्याचे ते सरेंडर करया. सोम्या देव वापोवणे हर एक तरणाट्यांक प्राप्त जावं दी. हर एक तरणाट्यांक ह्या जग धर्मण्या सुवातेर तुम्ही आसा. जोशुआ 1:3 ज्या बोईचे तुम्ही उबे रावन मागतात ती बोई आशीर्वादी जाल्ले जावं दी. सोम्या जायते देव वापोवणे या दिसांत मेळों दी. जायते तरणाट्याच्या मना काळजा परिवर्तन जावन तुझ्या सेवेक, तुझ्या महिमेक जियोंक तांकां योग्य कर, योग्य कर, योग्य कर. तुमची कॉंग्रिगेशनां, तुमच्या सुपिरियराक, सगळ्या तुमच्या संस्थांत असल्या जणेकल्यांक सोमेचे ते सरेंडर करा. हांगा असल्या जणेकल्या आवय बापायनू तुमच्या भुरग्यांक सोमेचे ते सरेंडर करा. या दिस तुम्ही या दिस हर एक तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरों दी. हर एक तरणाटे वायटांतल्यान सुटका जोडून घेवन दी. हर एक तरणाट्याचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी. हर एक तरणाट्याचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी. प्रत्येक तरान माग्या. ह्या जग ह्या सुवातेर जणेकल्या खातीर विशेष रितीन मागतलो. ह्या वेळार मोगाचे न्हू आमी मागया, विश्वासान मागया. मंगळूरू देश जी पासत
हे देशाचे आत्मीक मुखेलपण घेतलेल्या बिस्पू साहेबा पासून पीटर पावल सल्डाना देशाच्या खातीर देशच्या बऱ्यापणा खातीर ताच्या याजका बराबर धर्मिका बराबर तो वावरून आसा. देवा तो दिल्लें वर्तें देणे जावन आसा याजक मनाचें धर्मीकपणाचें. तें देवान दिल्लें देणे मानून घेवन ताच्या पासून वावर करूंक जाय अशी सकत बळ पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तांकां लाभोवन दी म्हूण मागया. तांणी घेवच्या निर्धारांत सारको निर्धार घेवंक तांकां तूं आशिर्वादीत कर म्हूण मागया. लोकांक तांणी करचीं कामां सुफळ जावन दी म्हूण मागया. ह्या आमच्या देशाच्या हर एकल्या कुटुंबाक ती पवित्र करून दी, आशिर्वादीत करून दी. आमची देशीज आमची पवित्र सभा ते वयर हाडूंक तांकां तस्सो पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्तान दिल्लो पवित्र आत्मो आपोस्तला वय देवन आयलो पवित्र आत्मो तांचे वय देवन येवन दी आनी तांकां अभिषेक्त करून दी. पिडेसांक बरें करूंक, दुर्बळ्यांक बरें करूंक, गतदनांतल्यांक बरें करूंक. कोण ह्या संवसारांत कोणूच तांकां ना म्हूण बगता तसल्या सोमेसांक ते आसात. सोम्याचे प्रतिरूप, सोम्याचे मुखामळू ते म्हूण दाखोवन दिवंक तांचेर तूं आशिर्वादीत कर. जर कोणी याजक या धर्मिका विविध कश्टांनी कश्टून आसात तांचे शुभम आशिर्वाद तूं घाल. तांचे सर वायट सक्तेतान वायट नाडेतान ते मुक्त जावन दी. अभिषेक जाल्ली ती आज खंयच्याय सक्तेक लागून कश्टून आसा जेजू तुझे शुभम आशिर्वाद तांचेर वत. बाबा आमच्या मोगाळ बाबा आमी तुका अब्बा बापा म्हणून आपयता. ते भाग तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान ताच्या कुर्सा मरणा मोगात आमकां फावो केला आनी आमकां तुजी पूत आनी दुखन ताणें आमकां दिला. बापा आमची मागणी दयेन तूं मानून घे. हांगासरल्या हर एकल्यांची मागणी तूं मानून घे. हांगासर ब्रदर प्रकाश ताचे पंगड ताचे वयरी आमी मागता. ताणें कडच्या मिसावांत ताणें कडच्या वावरांत ताका जैत मेळोवन दी, बरेंपण मेळोवन दी. ताच्या मुखांत आज जेजू जायत्यांक बरें करन आसा. जेजू क्रिस्ताची वळख गुणायन जावन आसा. ताचे वयर ताच्या कुटुंबाचेर भुरग्यां बाळांचेर हांगासर ताच्या पंगडाचेर ताका कुमुकाच्या सर्वांचेर तुझे शुभम आशिर्वाद घाल. जेजू आमच्या मोगाळ बापा आमी मागता. हांगा आज जायते लोक आयल्यात, जायती लोक आमच्या घरा कुटुंबांनी आसात. तांचे पासून मागता जेजू तांची मागणी तूं मानून घे. तुझी भुरगीं दी तुवें रचल्ली भुरगीं तुज्या मोगान जल्मल्ली भुरगीं दी आज तुजे कडेन दिंबेर पडून हात उबारून काळजातावन मोतीतावन कुडीतावन भोव मारतात. तुज्या लागीं उलो मारतात आनी मागते आसात. तांची मागणी तूं आयकून घे जेजू. तांची मागणी तूं आयकून घे. तुवेंच म्हळें कोण म्हाका आपटलो गूण जाता पूण हांगासरले आमी समेस्ता तुका सेवता जेजू. पवित्र एवकारिस्त मुखार तुका आमी घेता जेजू. तूं आमच्या काळजांत येता जेजू. हे व्हडते भाग तुवें आमकां फोव केलाय. आमकां आमची मागणी तूं आयकून घे जेजू. आशिर्वादीत कर जेजू. आपोड जेजू. गुण कर जेजू. आशिर्वादीत कर जेजू. आमकां समेस्तांक आशिर्वादीत जेजू. आमचे पत्राचें काळीज मोवाळायन भर जेजू. आमचे पत्राचें काळीज मोवाळायन भर जेजू. जर कोण हांगा असल्या बोगसोंक जायना तांकां बोगसूंक जावचे देणे फावो कर जेजू. हांगा कोण एकले मोग करूंक जायना तांकां मोग करचे देणे फावो कर जेजू. हांगा कोण एकल्यांक कोणाचें बरेंपण पळोवंक फावोंक जायना तांकां बरेंपण पळोवंक जावचें बरें फावो कर जेजू. कित्याक जर तूं तांचे बगर आसाय, तांचे मतगत आसाय, तांचे समय आसाय, तुजी काकूळ, तुझें बरेंपण, तुजी भलायकी, तुजी आशिर्वाद समेस्तांक फावो जातले जेजू. आशिर्वादीत कर जेजू. गुण कर जेजू. गुण कर जेजू. सगळ्या मी उभा राहूया. एवकरिस्तान जेजू पळय दोळे उक्ते घेवन त्या जेजूचे नदर लाया. त्या जेजूचे नदर लाया. आमची गरजो, आमची मागणी, आमची पेटिशनां Psalm 138 verse 1 म्हणटा.
सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता, हांव तुजी स्तुती करता. ह्या 5व्या खणात मागता असतना दोन्ही नीट आमचे हात वयर उबारा. सगळे सांगाता म्हणून ताची काक तुला मारता असताना कित्या भावना तुम्ही बसता जावं फुरो तुम्ही दैवी सगत अनुभव करतला. कोणाचे गांठ पायांची गांठ नी रिप्लेस करीचे म्हणला. आज तुमची दैवी सगत अनुभव करते असाय तू सलोंग जायना जावं फुरो तुझा पाय ओढ नसाय. जेजू तुका स्पर्श करते असा. शिरेचे समस्या असा जेजू तुका हात लायते असा. वळा जेजू तुका हात लायते असा. कित्याय लोकांक पहिल्या विजाची समस्या असा, विजा येऊ ना तू हांगा मागोंक म्हण आयलाय. आज जेजू ताची दैवी सगत त्या स्वाते देवयता मात्र नाही असाध्य असते साध्य करून दाखयता. सगळे सांगाता म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची कोणा काकूत कॅन्सर कर. असा, कोणा किडनी डायलिसिस असा, ही विशेष मागण्याची गरज जाय तुम्ही मुखार या आणि सुम्याच्या मुखार उभे राहावे. वळा प्रत्येक तर माग्या कोणी बसू नाकात उभे राहावे आणि माग्या विशेष वेळ जाऊन असा कित्याक जेजू मोगाळा जेजू खाकू दरा. कोणाकी विशेष मागण्याची गरज असा तुम्ही किती विशेष पेटिशन बरोवन हाडला जाल्यार तुम्ही मुखार या आणि माग्या वळा. कोणी त्या बस मुखार कोणा की मुखार येऊन मुखार या आणि माग्या सुमेची दैविक सगत या वेळार आम्ही अनुभव करूया. सुमेची वरती पदवी आम्ही अनुभव करूया वेळा आणि मुखार या आणि दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. कोणा की मुखार येऊन जाय म्हणून भोगता सक्रामेंता लागी तुम्ही मुखार या वेळा. कोणा की सक्रामेंता मुखार येऊन जाय म्हणून भोगता या मुखार आणि ते जेजूचे नदर लाया. जे जेजूचे नदर लाया वरती दैविक सगत या वेळा जण एकल्याच्या जिविता वळण होती. वरती सगत या वेळा आमची जिविता वळण होती. या वेळा दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. ते जेजूक पळया, ते जेजूक पळया. उतार म्हणटा साम 138 वर्स 1 सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुझ्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुझे नाव आणि तुझे उतार सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय. तुझे नाव आणि तुझे उतार सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय, वर्ते केलाय, वर्ते केलाय. सगळे दोन्ही हात वयर उबारया. दोळे आमचे धांपया. येवकरीस दैवी सगत आमच्या कोडीच्या विश्वानी वळण होती. येवकरीस दैवी पदवी आमच्या जिविता वळण होती. वेळा वळण होती. वेळा वळण होती. वेळा वळण होती. वेळा सगळे उला मारया. जेजू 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 म्हणा. जेजू उला मारया. उला मारया. कोण जेजूचे नाव उला मारता ताका सुटका आणि सडवण बायबल उतार म्हणटा. रोमन शब्द 10 वर्स 13 देवसरा अधिकार ना, काळोखाच्या पदवेक अधिकार ना, अंतराच्या पदवेक अधिकार ना. जेजू ख्रिस्ताच्या नावात वडातळा तोंड उक्तार उला मारया. कोण जेजूचे नाव उला मारता, कोण जेजूचे नाव उला मारता. Acts of Apostles chapter 2 verse 21 ताका सुटका, ताका सुटका. तोंड उक्तार उला मारया. जेजू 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 तांटेने उला मारया. थांबा नासतना
जेसू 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 त्या जेजूचे नाव वरते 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 जेसू जेसू वरते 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 जेसू जेसू त्या नावात सुटका मेळटा जेसू जेजू पळे आणि उलो मारया जेसू जेसू तोंड उगते का जेजू म्हणून उलो मारया जेसू तसे भारतीम्यान उलो मारी लागलो जेसू जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकळोत कर जेजू सडवण करा जेजू जीव देतारा जेजू जीव तुझे उतार म्हणटा जेजू सा मान तडे घुंडा येताना आम्ही उलो मारते असा आमच्या मागण्या ऐकते असा तू जेसू जेसू कांटेने उलो मारते कांटेने उलो मारते रव्या जेसू जेसू जेजू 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 जेसू जेजू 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 कांटेने उलो मारया जेजू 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 तुझे दैवी सगळं वळण होते तुझे दैवी सगळं देवसराची काळोखाची अंधकाराची वाईट सगळं त्या स्वतः राहून जायना आमच्या कुटुंबात आमच्या घरात आमच्या जाग्यात मारेकार पिढ्यान कष्ट दिल्या हर एकल्या वेळ सुटकाला पाहिजे जो सुटका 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 वेळा एवढं दैविक सगळं स्पर्श करू दे स्पर्श करू दे वेळा स्पर्श करू दे स्पर्श करू दे स्पर्श करू दे स्पर्श करू दे जेजू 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 उलो मारिया जेजू आमका निवारतलो जेजू आमका सोडयता तो आमका सुटकाला पळयता तो जेजू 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 घेतल्या बाळाचे तू हात लायते असा तुका ह्या वेळा तुझ्या कोणी तले गांठ जे तो पैस करते असा ह्या वेळा विश्वासान मागते राव वेळा विश्वासा उलोमा विश्वासा उलोमा तुझे स्पॉटलाइटिस पिडा जेजू स्पर्श करून द्या वेळा तुझ्या मायग्रेन हेडेक जेजू स्पर्श करून द्या वेळा तुझ्या फायब्रॉइड जेजू पैस करून द्या वेळा तुझी पीसीओडी प्रॉब्लेम जेजू पैस करून द्या वेळा तुझ्या कोणी बोलना जेजू बोल देऊ द्या वेळा तुझे शुगर हर एकड़े अप एंड डाउन करते ऐसा लेवल घेऊ दे हुकम करते बड़ा सगळे शुगर पिढे असता ब्लड प्रेशरच्या पिढे असता जेजू स्पर्श कर जेजू स्पर्श कर जेजू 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 तोंडते सगळे म्हणया जेजू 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 स्पर्श कर जेजू हात लाय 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 जेसू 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah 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 share re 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 rate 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 jesu hallelujah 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 jesu hallelujah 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 rate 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 re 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 jesu jesu jesuच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता आमच्या कोणी लागले सगळे पिडा असकत काय असमाधान अडकळ्यो अडचण्यो सोडणं सध्या बळा हालेलुया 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 त्याच्या उतराम त्याचे दैविक सगत स्पर्श करू दे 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 कित्या लोकांचे जण आपडला आणि बऱ्या पडला वेळा वेळा त्याची दैविक काकूत अनुभव करूया आणि म्हणूया वेळा सगळे जेजू पळा म्हणा वेळा जेजू मोगाळा म्हणा जेजू मोगाळा सगळे तुमच्या गरजो समर्पित कर म्हणा वेळा जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका
सांगा वडतळ्यान जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन आराधन तुका कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका ये सडवंतरा ये सडवंतरा आराधन तुका ये सडवंतरा ये सडवंतरा दोन्ही हात वैर मारून जेजू पळान म्हणा जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू येशुवे या स्वाते सुमार 21 जणांची एलर्जी जेजू पयस करता असा वेळा आराधन जेजू दयाळा म्हणा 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 लँडच्या समस्येत जेजू सुटकाला पळयते आसा कोर्ट केसीत जेजू आज राजदोची कृपा दिते आसा जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका हे सडवंतरा हे सडवंतरा आराधन तुका हे सडवंतरा हे सडवंतरा आराधन तुका हालेलुया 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 जेजू मुझ्या सडवंतरा जेजू म्हज्या सडवंतरा हांव तुका आराधन करता हांव तुका आराधन करता हालेलुया हालेलुया हा तुमचो सकयल दवरी आराधना कितल्या लोकांक सकाळी येदो मातशें बऱ्यापण लाभला आमचो रायट हात वयर बरें कितल्या लोक खंयचे ना खंयचे बऱ्यापण खंयचे ना खंयचे बरें जमरो तूं दोळांत ती तुका गळयता आसतना इवन आराधन करता आसतना रायट हात वयर बरें सगळी कोणाक बऱ्यापण लाभला ती रायट हात वयर बरें आमी ताळयो पेटोवन जेजूक अर्घा दिवया आमच्या जाग्यार पाटया भुरगीं तरणाटी आसते जाल्यार दया करून मुखार या आवयनी आवय बापायन भुरग्यांक घेवन येयलात तुमी मुखार या आनी तशेंच कॉलेज स्टुडंट्स आहा तुमी आसत जाल्यार मुखार या भुरगीं फर्स्ट स्टँडर्ड तो 10th स्टँडर्ड भुरगीं कॉलेज स्टुडंट्स दया करून तुमी मुखार या आनी ह्याच केवळ तुमचे खातीर मागतालो आनी सुमीची दैवीक सकत कोणी वचनाका नेमाणे बेसांव जाल्ल्याशिवाय वचनाकात कित्याक जेजू राखून आसा तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर बेसांवां दिवन तो तुमकां आशिर्वादीत करूंक तयार आसा त्या खातीर निमाणे बेसांव मनशां रावा आनी थोडोच वेळ आमी आराधन करनासता भुरग्यांक तरणाट्या मुखार खंय आसात मुखार या ल्हान भुरगीं मुखार या तरणाट्यान काजार जायनातली कोण आसा तुमी मुखार या कोणी घरा सीक आसा आनी मोबायलार कंटिन्यू तूं आराधन तांकां तूं दिवन आसाय खंडीत जावन त्या पिडेस्तांक जेजू आशिर्वादीत करन आसा आनी बऱ्यापण लाभोवन आसा भुरगीं तरणाटी कोण आसा दयेकर मुखार या दयेकर तरणाट्या मुखार येवंक दिया तरणाट्यानो ह्या दीस तुमी खंडीत जावन देव तुमकां व्हरत्या आशिर्वाद तुमच्या द्वारी आणखी दीस ते जायते तरणाटे आनी चड जेजूच्या मोगान तांची काळजां लासूं दी येशुवे येशुवे जीसस तुज्या स्पिरितान तरणाटी भुरगीं सगळीं सांगात ह्या मुखार तरणाटे येवंक दिया मुखार तरणाटे येवंक दिया वडिलांनो तरणाटे ते कदाला खंय आसात इल्ली सायडीक घालना हे कर इल्लेशें एडजस्ट करून भुरग्यांक आनी तरणाटे येवंक दिया म्हज्या मोगाचेर फाल्यां आराधन विशेष तरणाट्यां खातीर
आनी भुरग्यां खातीर आनी डॉक्टरां खातीर नर्सां खातीर कित्याक म्हणल्यार हांव केएमसीन एडमीट आसता वेळार रात आनी दीस सेवा करची कितली नर्सां तांचे समस्ये तांचे कश्ट म्हणटाली ते फालां त्या खातीर मागया फालां नर्सां खातीर डॉक्टर्सां खातीर तशेंच मागया तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर तशेंच फाल्यांचे विशेष आराधना आसा सगळ्या पिडेस्तां खातीर तरणाटे येवंक जागो ना गे ओके मागया म्हज्या मोगाचें ह्या वेळार समेची सकत आम्हा सर्वांच्या देवरांचे खातीर मागया इल्लेशे कद उरली उबा रावा आनी कदला काडन इल्लेशे तरणाट्या इश्यून येवं केले अवकाश करून दिया ते आसता तरणाट्यांक इल्लेसो अवकाश करून दिया कदला काडा आनी मागया आमी तरणाट्यां खातीर कित्याक की हे मुखले फुडारी जावन आसात तरणाटे कशें म्हण इल्लेशे मुखार येवंक ट्राय करा तुमी म्हज्या लेफ्टाक आसता तरणाट्या इश्यून येवंक ट्राय करात सगळे येवकरिस्तांतले जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कांसोवया वडिलां न्हू तुमी मागा ह्या वेळार विशेष दिन व्हडा संख्यान ह्या सुवातेर तरणाटे येवन आसात हांव केदारलारी म्हाका उडास आसा ह्यास बेकारना गट्टे ह्या फर्स्ट कन्वेन्शनान हे तरणाटो त्या सुवातेर आंबेरुकाच्या मुळांत उबे रावन आसलो ताका मागणें येवंक नाका आसले 4.5 वर्सां जावन ड्रग्स पिवन आसलो काम नातले एज्युकेशनान चलवालो कांयच ताका फुडार नातलो आनी मागणें येवंक नाका आसल्या ह्या तरणाट्या सुवातेर हांवें फोर्स केला आयलो आनी त्या सुवातेर मागून आसलो तो इतलेंच की मागून नातलो शांत उबे रावन आसलो सक्रामेंताचो पुरुश हांव फर्स्ट टायमार आसलो ह्या जाग सक्रामेंत रायट वता आसतना सडनली ह्या जाग लेफ्टाक आयलो आनी लेफ्टाक हो भुरगो थंय उबे रावन आसलो हे भुरग्याची दिश्ट येवकरिस्तान जेजूचे कांसयली आनी जेजूची दिश्ट त्या भुरग्याचेर देंवन आयली म्हज्या मोगाचें न्हू कितें परिवर्तन जालें कळीत ना ह्या भुरग्याच्या दोळ्यांत दुकां गळोवंक सुरू जाली दोळ्यांत त्या दुकां गळोवंक सुरू जाली हो भुरगो गळगळे रडा लागलो आनी म्हणा लागलो येसुम्या आनी हांव ड्रग्स पियाना आनी हांव वायट वाटेर वचना म्हाका तूं जाय दुसऱ्या दीस येवन हांगा कुमसार जालो तो मोगाचें न्हू दुबईंत म्हाका मेळ्ळ्या वेळार तो म्हणटागी ब्रदर चिंतिनांतल्या बरें काम म्हज्या जेजून म्हाका दिला हांवें चिंतूंक ना 1 लाखा वयर म्हाका पाग आसा इवन म्हाका तो पाग फावो न्ही म्हज्या जेजून म्हाका दिला बागेवनपणाच्या जिविताक इनाम आसा तरणाट्यानो तुमी जेजू लागीं आयलात जेजू तुमचो मोग करता तुमी अस्कत म्हण बसचे नाका अस्कत काय गटाय दिवचो जेजू तुमच्या मोद्या आसा जावं फुरो आमी सुकल्या जावं फुरो आमी अस्कत जाल्या जावं फुरो अस्कत पडल्या त्याच अस्के आमी करगोवचे नाका आमचो जेजू आमच्या हाताक धन परतून उखलता तो आमचो मोगाळ तो आमचो दयाळ तो आमचो काकूदार ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतलो तुमचे दिश्ट ते जेजूचे तुमी कांसया वळा मोगाच्यानो युवाजनांनो तुमचे हात तुम्ही उबा राहा भुरग्यानो तुमचे हात तुम्ही उबा राहात देव आज तुमकां सांगता 3 उतरां आपणाच्या पुताक बावतिस्म दिता आसतना स्नानीक जावन बावती दिता आसतना म्हणली तूं म्हजो मोगाचो पूत तूं म्हजें मोगाचें दूं तूं म्हजें मोगाचें म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो तुमचे हात उबा राहात तुमचे हात तुम्ही उबा राहात दोळे धांपात तो जेजू तुमकां प्रत्येक रितीन ह्या येवकरीसान सांगता आसा तूं म्हजें मोगाचें मोगाळ भुरग्यानो युवाजनांनो तुम्ही म्हज्या मोगाची ताचे किन वर्तें देणे ह्या संवसारान ना जेजू तुमकां सांगता आसा तूं म्हज्या मोगाचें तूं म्हजो मोगाचो पूत तूं म्हजें मोगाचें दूं आनी तो तुमकां आपटूंक आशेता तो तुमकां गुण करूंक आशेता तुमकां संतृप्त करूंक आपयता तुमकां वृद्धी करूंक आपयता तुमचें जीवन बरें करूंक आपयता तुमचें तें बरें मन आसा म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो युवाजनांनो तुमचें जायतें बरें मन आसा तुमच्या काळजांत जायते अत्रेक आसात आशा आसात तुमच्या काळजांत जायती चिन्ह आसात जायते विनवणी आसात तो जेजू म्हणटा भिये नाका म्हज्या मोगाळ पुता भिये नाका म्हज्या मोगाळ तुवें हांव तुजें मागणें आयकता तुका शिकोवंक जायना गी हांव तुका गिन्यान दिता तुका बरी भलायकी ना गी हांव तुका बरी भलायकी दिता तुका कितें ना गी हांव तुका दिता हांव तुजो जेजू
तुझ्या मोगाचो जेजू, तुका रसलोलो जेजू, तुका कुटुंबांत जल्म दिलेलो जेजू, तुका ल्हान व्हड कसतलो जेजू, तुजो जेजू तो तुमकां आशिर्वादीत आसतना म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो तुमचे हात उबारात. जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंताकाल ताची कृपा तुमचेर सुबंब रितीन तो ओतून आसा. आपोड जेजू तुझी मोगाळ भुरगी तुझ्या उजेर आसात. विश्वासांनी आयल्यात, आवय सांगात ती आयल्यात, बापय सांगात ती आयल्यात, कुटुंबा सांगात आयल्यात. तुझो मोगण करूंक, तुझी आशीर्वाद करूंक, अभिषेक्त जावंक, गुण जावंक, बरें जावंक. आपोड जेजू तुझी दैविक सकत या भुरग्यांचेर वतून येऊन दी जेजू. तुवें भुरग्यांक आपोडलें आनी आशिर्वादीत केलें जेजू. आशिर्वाद जेजू तुझ्या पवित्र रक्तान ताका नितळ कर जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आपोड जेजू, आपोड जेजू, येशुवे जेजू, येशुवे आशीर्वाद जेजू. Touch them, Lord. Touch them, Lord. जेजू सोम्या जेजू गुण कर जेजू. आशीर्वाद कर जेजू, आशीर्वाद कर जेजू. तुझो तरणाट्यानं भुरग्यानं म्हणा, हातानी सदा तुझ्या पाया तळाला तुझे वाटे नाव संतरो तुझे संगी हाव गायतलो हाव पाठी ससोना वडतळा तुझ्या पाया तळाला तुझे वाटे नाव संतलो तुझे संगी हाव गायतलो हाव पाठी ससोना. सगळे आम्ही उभा रावया म्हज्या मोगाचेनो. तरणाट्यान भुरग्यानं थंयच रावा. हांगासर धर्म भयण्या खातीर माग्या, तांच्या कॉंग्रिगेशना खातीर माग्या, परत्यान माग्या आनी माग्या सगळे कर्मलायटी आसा खातीर मोगाचेर फलां विशेष पेकोवणीचे मागणे आसतले. डेलिव्हरन्स, इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स मागणे म्हणल्यार आमच्या काळजाचे गाय पेकोवचे मागणे. तरणाट्यांक, भुरग्यांक, नर्सांक, डॉक्टरांक प्रत्येक जण विशेष मोलाचे मागणे. त्या तरी एकामेकाक सांग, कित्याक तुमचो वर्तो मोग पवित्र सक्रामेंत थंय आनी देवाची उतरां थंय व्हडा संख्यान एकामेकाक सांगून व्हडा संख्यान तुमी आयलात. आज राती एक आमच्या पदान मन बरें माग्या आनी फाल्यां तुमच्या इश्टांक, फ्रेंड्सांक, पिडेस्तांक ह्या सुवातेर घेवन या. एंटायर डिवाइन मर्सी टीम हजारो भाव भयणी 24 hours कंटिन्यू मागून आसा. दोनी हात नीट वयर बारया आनी परतर म्हणे तुजो मोग करता म्हणून ते जेजू पळय आनी बास दिया ते जेजूक आनी म्हणा, तुझो हांव मोग करता. वडा तळार म्हणा, तुझो हांव मोग करता जेजू. तुझो हांव मोग करता. आतानी सदा, आतानी सदा तुझ्या पाया तळार रावतलो. तुझे वाटे नाव संतलो तुझे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी ससोना. दोन्ही हात आमचे नेट्ट वयर बारया. तुझे कुटुंब, तुझ्या घराबे, तुझ्या बँक बॅलन्स, तुझ्या सगळ्या समस्ये, तुझ्या भुरग्यांक, तुझ्या आवयक, तुझ्या बापयक, घरांत आसता पिडेस्तां, पारगांवांत असल्या जण एकल्या भाव भयणांक इस्रायलाच्या समाधाना खातीर माग्या. सगळे इतर राष्ट्राच्या उत्सवा खातीर माग्या. सोम्या उंड्याचेर तूं हजर आसाय.
इस्रायलच्या समाधानात मागता आमची भावणी कितक इस्रायल वावरकर आसा जेजू त्या गावात चलचे जो झगडी हिराराय सगळे पैसकार म्हणून आमच्या घरात शांती समाधान लाभय तुझ्या दैवी शक्तीर भर म्हणून आम्ही तुझ्याला परत मागता तुझे वाटेना संतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी ससोना तुझ्या पांया तळा रावतलो तुझे वाटेना संतलो तुझे संगी हांव गायतलो निमाणे बेसवाक आमचे हात आम्ही जोडया तुम्ही काही मोजवचे नका थंयच रावा येद्या वडा सक्रामेंता म्हणून निमाणे बेसवाक आम्ही ते जेजू मुखार हजर जावया थंयच रावा मुखार पाटी वयचे नाका निमाणे बेसांव घेवन जेजू तुमकां जण एकला बेसांवांनी भरला कित्याक म्हळ्यार सकाळी जावन येदोळ पर्यंत देवाच्या उतरान बळवंत जावन येवकरी जिवंत जेजूक तुम्ही आराधन केला कितका लोकांची काळजां मनां त्याने स्पर्श केला तो आमचो जेजू उंड्याच्या रूपात आमच्या मध्ये आज हर एक दीस मिसच्या बलिदाना भाग घेया येवकरीच्या आराधना भाग घेया येवकरीचा बळवंत जावन आम्ही म्हणया वेळार साक्रामेंत साष्टांग नमन करूया पूर्वेल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वोन वेशा अस्कत विश्वा भावार्थाचे बोळ दिव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यात हसिता तू काय दोघाय स्पिरिता समासमिना वार्ता आमचे दोन्ही हात जोडया तो जेजू तुझ्या तकलेच्या केसातून पाहिजे नाक्षिप्रे आशीर्वादित करता तू खाली येते वेची नाही बरोवसो पावडते जेजूच्या निमाणे बेसावा मी घेऊया वेळा येया नमस्कार कर येया नमस्कार आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घरावेचेर आमच्या जाग्याच्या सुवातेचेर आशीर्वादित कर येया नमस्कार कर येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया सोमिया अर्गा तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका सोमिया जेजू होगळाप तुका सोमिया जेजू होगळाप तुका सोमिया जेजू महिमा तुका सोमिया जेजू महिमा तुका सोमिया जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगाशनो जायत्या भावने जेजून आज आपडला कित्याक ताच्या हजारपणान तुमी आसल्यात फाल्यां एकामेका सांगा व्हडा संख्येन हांगा येवन अकरेची रिट्रीट फाल्यां आमी सगळी दैवीक सक्तीन आमी बरया आमेन.